सगळं वायटी येता का म्हणटाले तसं पावसा उदकाचें सांग तांकां तुमी खंयच्यान उदक येता ते सायडींतल्यान शेळी येता तुमचो काणकोणचोच आमदार सभापती वळखना थंय केरी म्हणटा ते केरी कोणाल तू सुरेशा भयण सुरेशा भयण तुका लग्न करून दिला तेरम बीन तशें कांय ना तेंगेलें धा गेली स्कीम काय ना तुका गृह आधार मेळना 1,500 काय ना इवन रेशन कार्ड तें काय रेशन कार्डाचेर घातली ना न्हू तेणी तुका रेशन कार्ड ना आतां ना ना काय ना आनी वोटींग आसा हय वोटींग करता हे सगळें आसा आधार कार्ड केला एसटी सर्टिफिकेट ना भावाक एसटी सर्टिफिकेट आनी ती करपा मेळटा का रेशन कार्डाची घालतले मॅरेज एफिडेवीट बी कितें करपा मेळटा खूब पयर हांगचो तुमगेलो डेप्युटी कलेक्टर उलयल्लो काणकोणचोच आमी जेन्ना तो विशय मारलो पळय करता म्हणटालो तो डिफरन्स कितें आपूण दिता रेशन कार्डाचेर कशें थंयच्यान कॅल्क्युलेशन हाडलें एटलिस्ट आसताल्यार थंयच्यान कितें काडून हाडले शेणले अशें कितें जालें थंयच्यान हाडले तें हांगा शेणले आतां थंय नांव ना दिगेलें तशें ना रे डेप्युटी कलेक्टर बी सांगता मरे जर ताका ऑथेंटीक खबर आसूं जाल्यार खूब अशे डॉक्युमेंट अशें तो सारको परफेक्ट वळखपाक जाय शेणले जाल्यार ती नेगेटीव पळय जाल्यार जाता नेगेटीव सर्टिफिकेट थंयच्यान हाडची पडटली काणकोणच्यान ती नेगेटीव दिली सर ती 1 वर्सा पिरियड धरनातले रे तेणी वडयली ती खंय हय मातशें फुडें केन्ना केन्ना कळ्ळें दोतोराक म्हळ्यार अशी 4 वर्सां जाल्ली टीबी जावन ते वखद घेयना तूं हय जालें तशें जालें मोकळी जालें आज परत टेस्ट केलें ना भाटकारा कडेन उलयलें ताणें तो दास भाटकर जालो तांगेलो संडास नाशिल्ली लायट आयता तेन्नाच आयले दिया लायट सुद्दां नाशिल्ली तांकां दिव्यान काम अशें फाटल्यान मातशें सगळें ते उंदरान पोगळयलें सगळें कांय ना तेका भांगयल्या कळटा मातयेचें म्हणटा कितलें आसता म्हणून तें आसा थंय हें जायना ताका पयलींचें तर तांकां तें कितें जालें आमी हायलायट केल्लो विशय आनी आयज तुमी आयिल्ले आसा परिस्थिती तुमी पयली आसतली गव्हर्मेंटाची स्किमी काय ना किंवा गव्हर्मेंटाची जी मदत मेळटा आनी दुसरी म्हणल्यार तुमच्याच काणकोण भागांतली सो एक मदत म्हण आमकां दिसलें की जावची आनी आयज तुमी दखल घेतल्या सांगेचे आमदार सुभाष फळदेसाय सुद्दां तुमचे बरोबर आसा कितें दिसता हें पळय न्ही आज वास्तवीक हांव तसो पळयल्यार मळकर्णे तशें एक घर आशिल्लें तें पळोवपाक जाय आसलें आनी त्या वजा हांव आमचे समाज कल्याण मंत्री सुभाष दोगूय जाण तें घर पळयलें आनी तुवें ताजें निर्देशन हाडून दिल्लेंच की ताजें म्हणणें आशिल्लें की हें घर आमी आज इन्स्पेक्ट करुया आनी ते तांच्या म्हणण्यानुसार आज आमी प्रत्यक्ष हें घर आमी इन्स्पेक्ट करपाक आयिल्ले आसा आनी सुदाबाईची परिस्थिती आनी ह्या घराची बांदपाची गरज ही आमी लक्षांत आयली मनीस की जी गंभीरता ताणें पयलीं लक्षांत हाडून दिल्ली
की ती आज प्रत्यक्षान पळयली आणि आमचे श्रमधाम जो कन्सेप्ट आसा त्या कन्सेप्टाच्या अंडर आमचे व्हॉलंटियर्स ज्या तरेन आमी जे गरजवंत तांकां मदत करपा खातीर आज भायर सरले आसा आनी प्रत्यक्षांक ते मदत करता त्याच कन्सेप्टा अंडर आमी आमचे सुदाबायक हें घर बांदून दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आज प्रत्यक्ष पळोवपाक आयिल्ले आसा आनी हाजे उपरांत आमी रोखडेच इमिडिएट ताजें काम प्रत्यक्षान सुरू करतले. आज मंत्र्यान ताजे ही गोष्ट अत्यंत गंभीरपूर्वक घेतलेली आसा आणि मंडळाचे अध्यक्ष राजेश बाब बाकी सगळे जे प्रमुख कार्यकर्ते या भागातले ह्या कार्यकर्त्यांनी सुद्धा ते ह्या श्रमधाम कन्सेप्टाक म्हणजे आमी व्हॉलंटियर्स म्हणून बाबा जॉईन जावपाची तयारी दाखयल्ली आसा आनी म्हाका दिसता की जुन्या पद्दती प्रमाणे जे आसा न्ही पयशाक मोल नासतलें की गांवचे लोकूच ते एकमेकाक मदत करतले आनी त्याच भावनेपोटी आज आमचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते प्रत्यक्ष व्हॉलंटियर म्हणून जर काम केलें जर जायत न्ही अशा तरेच्या गरजवंतांक जी एखादी सरकारची स्कीम ताका मेळूंक शकना की ताका पावपाक शकना जाल्यार आमी सगळे 10 जाण किंवा आमी सगळे कार्यकर्ते एकठांय करूं शकता. ह्याच पार्श्वभूमीचेर तिचें घर आमी बांदपाचो निर्णय आज आमी घेतात आनी प्रत्यक्षान फुडले 8-5 दिसां भितर प्रत्यक्ष काम सुरू जातलें. जून पर्यंत ताका एक सुसज्ज अशें घर आमी दिवपाचो प्रयत्न करतले. सर हेजे पयलीं तुमी म्हणिल्लें की जातलें काम आनी आयज प्रत्यक्षाक सभापती हांगा आयिल्ले आसा जाचो वावर आमी काणकोण भागांनी पयलाच गोंयभर पसरला आनी फाटली तांणी एवॉर्ड मेळिल्ले आसा ह्या कामा खातीर इंडियेच्या भागांतल्यान न्ही की एब्रॉड साकून. सो हें करता आसतना तुमी सांगे भागाचे आमदार आसा आनी गरीबसाण जी आसा खूब मनाक त्रास करून वता आनी त्या भायर तेजें दुवेंस. सो हें सगळें पयलें आसतना कशें पळयता? अत्यंत गरजेवंत म्हणटा ते हातून भितर आसा. काम अशे गरजेवंत खूब आसतलेच पण तातूंत भितर एक म्हणजे सिकनेस, दुसरें म्हणजे विडो, तिसरें म्हणजे एक वाडलेली चली घरान आनी घर मोडपाचें आसा. हो पावस गेल्यार एक रिस्क आसा त्या घरान रावपा खातीर. आमी पयल्या फाटल्यान उंदरांनी पोखरलेले आसा, मातयेच्यो वण्टी, छप्पर गेल्ले आसात, मोदेर वायटी लागल्या, भरगेल्ले आसा. खूब म्हाका दिसता की ह्या पावसाक ते तकपाक शकना आनी ह्या जिवांचो हे म्हणजे खूब रिस्क आसा हांगा रावप. त्या दृश्टिकोनांतल्यान आयज आदरणीय सभापती रमेश भाई तवडकर सांग्यार आयिल्ले आनी सांग्यार एक घर आमी मलकर्ण्या गांवकरवाडा पळयलें आनी ताच्या नंतर हांवें लागली तांचे निर्दर्शनां काडलें की तुवें तो पयली विशय खूब बऱ्या प्रमाणान हें केल्लो. हांव प्रत्यक्षान ह्या घरान भितर पयलीं आयिल्लो पूण ह्या कशें आसता आमी निवडणुकीच्या वेळार येता तेन्ना कोणी सांगनात. आमी घरा कडेन वतात पूण गंभीर परिस्थिती कोणाक कळना. जेन्ना तुमचे ते विशय पळयलो पयर हांवें ते आमचे एक भुरग्याक आपोवपाक लायले तांच्या घराक. ताजी चली घरा कडेन आयली आनीक हांवें म्हणलें हांव रोखडोच तुज्या इन्स्पेक्शनाक येतलो, कांय भिनाका, ह्या पावसाच्या पयलीं कितें अरेंजमेंट करुया. आनीक दैव सुयोगान आदरणीय रमेश भाई हांगा आयले. हांवें लागलीच म्हणलें की तें घर घेता आसतना हेंय घर आमी घेवया. आमचे परीन जे सहकार्य करपाक जाय ते पूर्णत्वाक आमी करुया. तांची एक्सपर्टायज आसा, आमचेय कार्यकर्ते काम करतले, तांचेय कार्यकर्ते येतले. तेन्ना मटेरियल कशें उबारपाचें तेंय आमी करुया, हातभार लावया. आनीक हे एक 2 घरां आमी आतां घेतिल्ली आसात ती ह्या पावसाच्या पयलीं कंप्लीट करून दिवपाचें आमचें टार्गेट आसा. हांव खूब खूब अभिनंदन आनी खूब खूब धन्यवाद म्हणटा रमेश भाई तवडकर. आपल्याच मतदारसंघा पुरते मर्यादीत न रावता म्हणजे निवडणुकीचे किंवा वोटाची आशा न धरता संपूर्ण गोंयान भितर ज्या ज्या जाग्यार गरजेवंत आसात तांकां पावपाचो तांचो ध्यास आसा आनी तातूंतल्यान श्रमदान हो कॉन्सेप्ट प्रत्येक गांवांत भितर रुजलो जर जायत जाल्यार समर्पीत भावनेन काम करपी कार्यकर्ते आनीक मत्तीचो ओग जे लोक खऱ्यांनीच ह्या अशा दृश्टिकोनांतल्यान पळयतात. आमी CSR म्हणा किंवा बाकीचे कोणाकय डोनर्स आसात अशें बरें काम करता तांचे फाटल्यान रावतले अशी अपेक्षा करुया. हें काम जाले नंतर आमी पळयतले की जर डोनर्स मुखार येता जर जाय तातूंतल्यान आनीकय करतले. आमचे सहकार्य सदां आसतलेच हय. म्हणजे 25% खंयचेय कितलेय प्रोजेक्ट आसा जर जाय 25% ऑफ दी कॉस्ट हांव उखलपाची म्हजी तयारी आसा तांचे मार्फतय, कारण ते प्रुवन आसात. रमेश भाईक हांव एक आश्वासन दिता, आमी जी घरां घेतात तातूंतले 25% कॉस्ट हो म्हजे वटच्यान येतलो प्रत्येक घरा खातीर. आनीक बाकीचे जे पळय 25% आमच्या श्रमदानांतल्यान 50%
खंयचेय डोनर्स आसात तांचे कडच्यान आयलं जर जाय आमकां बरें टिकावू सुंदर म्हणजे ल्हानशें पसून जाल्यार बरें घर आमकां त्या लोकांक दिवपाक मेळटलें. येता ती 40 वर्सां त्या घराची धागडुजी न करता रावपा सारकें घर. खूब खूब अभिनंदन करता रमेश बेळके. आनी तुजेय बी तुवें हो विशय असो विशय आमच्या मुखार मांडलो कारण घर जिवंत आसा तांकांच पळोवपाक जाय. जाल्यार खुबशे जाण म्हजे कडेन आतांय येता की काणकोण भागान भितर रमेश तवडकर कितलीशीच घर बांदून दिता तूं आमकां दिना. घरा कडेन गाडी आसल्या मनीस केन्ना केन्ना येता. तशे प्रकारचे जायना. सो थँक्यू. येस थँक्यू. एक फोटो घेऊया. यो रे फुडल्यान घे आमी घराच्या फुडल्यान घे. आज माननीय सभापती आणि माननीय आमदार जे आमच्या वार्डांतले भितर जे सुद्दां हांच्या घरा आयल्या जे 2-4 म्हयने पयलीं आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान हो व्हिडिओ घाल्लो आनी आमी लोकां मदीं हाजी परिस्थिती दिल्ली आनी आमी त्या वेळार सांगिल्लें की मे बी आमदार आसा तांचे कानार पडले नासत पूण आमदारा जेन्ना कानार पडटले तेन्ना ते काम करतले हें प्रत्यक्षान आज जाल्लें आसा. सो आयच्या रामनमीच्या दिसा हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां की राम खंय शबरीचे घरा तिचे आयुश्याचें दुख्ख अशें कश्टां आशिल्लीं शबरीचे घरा येवन गेलो आनी तेन्ना तिचे दुख्ख सगळें गेलें. सो आज सर तुमी राम जावन हांव हें म्हणना पूण त्या भावनेन सुद्दां हांचे घरा आयला आनी म्हाका दिसता आयच्यान सुद्दां गांवकाराचे घरांतली जे दुश्ट जे रात दीस ती रडटाली आपूण कशें संवसार आपलो उबो करतलो तो आज कमी जावपाच्या हाजेर आयला. सो त्याच वेळार हांव माननीय सुभाष पाडे हांचे कडेन एकूच मागता की समाज कडल्यान हातूंतल्यान तुमची जी व्हिडो खातीर जी पेन्शन स्कीम आसा ताजे खातीर जे कितें डॉक्युमेंट आसा आमी करून दितले पूण बेगोचे बेगीन तिवूय स्कीम तांकां लागीं करून दिवची जेणे करून तिका फाल्यां सेल्फ सस्टेन जावन वखदां खातीर इवन स्वताच्या चलयेचेर डिपेंड नासतना आपल्या चलयेक आपल्याचे त्या खर्चा खातीर जे 2-2.5 हजार तुमचे मेळटा ते तिका मेळूं. सो हांव सगळ्यांत आज तुमकां धन्यवाद म्हणटा. आमी पुण्यदान योजना जी आखलेली आसा आनी ताजे लॉन्चिंग जाल्लें आसा काणकोण भागामध्ये. आनी ती पुण्यदान योजनाचे कन्सेप्ट असो की एखादो निराधार आमची भयण आसता की एक जाणटी आसता की एखादो जाणटो आसता की तांकां सरकाराच्या वतीन तांकां समाज कल्याण खात्याच्या अंतर्गत 2,000 तांकां मेळटाच. पण अशा वेळाचेर कांय वेळाचेर तांकां मेडिसिना खातीर खर्च लागता बाकीच्या अन्य गजाली खर्च लागता. त्या वेळाचेर तांकां म्हयन्याक जो आसा न्ही तांचे कडेन उरता 1,000 रुपया. आनी अशी दुख्खी दरिद्री परिस्थिती आसा न्ही आमी पयली. आनी ज्या आतां आमचे भारतीय जनता पार्टीचें बूथ चलो अभियान आशिल्लें पळय आसा न्ही त्या अभियानाच्या अंतर्गत हांव एका बुथाचेर गेल्लो आनी एका बुथाचेर दोग जाणांची परिस्थिती हांवें पळयली. आनी त्या उपरांत आमी सबंद आमच्या काणकोण मतदारसंघांतल्या प्रत्येक बुथाच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक सांगलें की अशा प्रकारची स्थिती जी आसा ती आमच्या निदर्शनाक हाडा. आनी तातूंतल्यान आमकां लक्षांत आयलें की 120 लोक आमकां ह्या एजेंडा अंतर्गत आमकां सापडले. आनी आमी फाटल्याच दिसांक आसा न्ही ती पुण्यदान योजना लॉन्च करता आसतना आमी 3,000 रुपया एडिशनल जे आसा न्ही की आमी आमचे कार्यकर्ते आमच्या बलराम चॅरिटेबल फावंडेशन ट्रस्टाच्या थ्रू तांकां घालतात. आनी म्हाका दिसता सुदाबाक ती स्कीम मेळना आनी आमकां ही स्कीम दिवपाक आनी हें करपाक ताका खंयच्याच प्रकारची फॉर्मेलिटी लागना. आनी ह्युमॅनिटी मनीसपणाच्या आदाराचेर आमी हें करता. आनी फुडले म्हयन्यात म्हणजे सादारणशे जुनांतल्यान जे आसा न्ही की आमी सुदाबाक जी आसा न्ही ही स्कीम आमी लॉन्च करतले आनी तेजे रितसर डॉक्युमेंट्स घेवन आसा न्ही जशे अकाउंटाचेर जशे समाज कल्याण खात्याचे 2,000 वता तशाच प्रकारचे 3,000 रुपया आमचे पद्दतीन तिका सुदाबाक वतले. 3 गोष्टीचे समाधान आयज मेळ्ळा जे तुका पयशेय मेळटले वखदां खातीर जे घर ज्या घराक तुमी शेळीक रावताली तेंय मेळटलें. कितें सांगपाक सोदता सांगेचे आमदार सुभाष फळदेसाय आसा सभापती तरी काणकोणचे तुमचेच आमदार जे तुमी ज्या जाग्यार जल्माक आयिल्ले आसा आनी पंच बाकीचे सरपंच आनी गांवचे लोक. सो कितें म्हणटली 2 उतरां कितें दिसता? म्हागे मना अशें बरें दिसलें म्हाका. म्हाजें काम जालें तुवें म्हणलेलें तुगे उतरां म्हाजें काम केलें तेणी. कितली वर्सां जालीं हे त्रासाक आसा तुमी? 10 वर्सां जालीं. 10 वर्सां जालीं. देवता नांव कितें म्हणलें तुमी? सुदा. सुदा. देव बरें करूं.